भगवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन। सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली। नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजे सांगात हा स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज। भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन। आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दा प्रमाणे मुझे थंय जाव। नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजे सांगात हा स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज। भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन। आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो। नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजी सांगात हा स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज। भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन। भगवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावच्या खातीर प्रार्थुया। ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्या ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी होत म्हूण आमी मागताव त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन। देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय तुज्या ताबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ आनी चलय आमेन। ह्यो सकाळीचो वेळ देवाक अर्घ दिवचो वेळ उतार आमकां अशें म्हणटा की कीर्तन 125 20 2 सकाळीच्या वेळार 3 भासोणी आमी ह्या स्वत आयकतलो। कीर्तन 125 2 तशेंच म्हज्या मोगाचें इसाइया प्रवादी पुस्तकान 20:6 तशेंच इसाइया प्रवादी पुस्तकान 20:6 11 उतार। हे 3 उतराचेर आज देव आमकां परतून वर्त्या मोगान बरोवन ही वर्ती बासोणी आज देव आमकां दिते आसा। मोगाचें देवाचे उतार एक जिवे आनी क्रियात्मक जावन आसा। हर एक दीस ताच्या उतराचेर बळवून जावन आसतना आजच सकाळी 7 वरां थावन आमचे कंटिन्यू सांजे 6 वरां पर्यंत लाईव्ह आराधनान कीर्तनान परत्यान उसारता म्हणल्यार देवाची उतराची सकत आमचे भितर सगळे उण्यापण अस्कत काय पयस करून नेगेटिव्ह जायना। जीव काणया इवन पिडा बरी जायना म्हजे कश्ट पर्याय जायते नेगेटिव्ह आमचे भितर आसा। आज फर्स्ट उतार आमकां अशें म्हणटा कीर्तनांत 125 2 आमकां अशें म्हणटा जसे पर्वत जेरुसलेमाक वेडो घालता तशें सर्वेस्पर आपल्या परजेक वेडो घालता आता आनी सदांकाल। सांगात 3 फावटी म्हणया आमी जसे पर्वत जेरुसलेमाक वेडो घालता तशें सर्वेस्पर आपल्या परजेक वेडो घालता आता आनी सदांकाल। परतून जसे पर्वत जेरुसलेमाक वेडो घालता तशें सर्वेस्पर आपल्या परजेक वेडो घालता आता आनी सदांकाल। परतून जसे पर्वत जेरुसलेमाक वेडो घालता तशें सर्वेस्पर आपल्या परजेक वेडो घालता आता आनी सदांकाल। म्हळ्यार उतार म्हणटा की जसे पर्वत जेरुसलेमाक वेडो घालता तशें सर्वेस्पर आपल्या परजेक वेडो घालता आपल्या परजेक वेडो घालता आता आनी सदांकाल। तुजो देव तुका राखता सांबाळटा आनी निवारता। म्हज्या मोगाचें परतून दुसरी उतार अशें म्हणटा की आमकां पळया आयसाया चॅप्टर 46 वर्स
3 एकडी म्हणटा घेता जाकोबाच्या घराण्याच्या मनशानो ऐका, इस्रायलाच्या घराण्यात उरल्यानो कांद्या, तुमच्या आवयच्या कुसव्यांत हांवें तुमकां ववयला, तुमच्या आवयच्या कुसव्यांत हांवें तुमकां ववयला. परतून म्हणया, तुमच्या आवयच्या कुसव्यांत हांवें तुमकां ववयला. परतून म्हणया, तुमच्या आवयच्या कुसव्यांतान हांवें तुमकां ववयला. परतून म्हणया, तुमच्या आवयच्या कुसव्यांतान हांवें तुमकां ववयला. उतार म्हणटा की तुमच्या जल्मात थावन हांवें तुमकां आदार दिला. तू केन्ना ह्या संवसारांत जल्म घेतले त्या दीस थावन देव तुज्या आदाराक आसा. आज आमी जायते चिंताव की चिंतून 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 आमी डिप्रेशनान वचून आसा. चिंतून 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 आमची तकली अस्कत जाते आसा, BP हाय जाते आसा, डायबिटीस हाय जाते आसा, जांफरो मोठाय सडते आसा. लास्ट 18 दिसा पयले हे भयण म्हणा लागली की ब्रदर म्हजी मोठाय उणें जावचे खातीर माग. हांवें सांगलें डायट कर बाय. ब्रदर तूं सत मानशी की ना की म्हाका कळीत ना. हांव सकाळी ओन्ली 2 पाव खाता, दनपारां हांव ओन्ली सलाड खाता, सांजेर ओन्ली नाचण्याचे 2 पोळे खाता आनी मोदें कांयच काय ना उदक पियेता. म्हाका शॉक तिका पळोवन, म्हाका शॉक. बरं कित्याक कळीत ना. लास्ट टायम मागून जावं इतलेंच म्हणलें बाय तुवें हेवी टेंशन मायंडार आसा, तुज्या टेंशन उणें करूंक सुरू कर. ब्रदर ते रायट हेवी टेंशन आसा. कित्याक म्हळ्यार एकलो पयस जोडटा तो म्हाका पयशे दिना घरा, घोव जोडटा घरा पयशे दिना, निमाणा पूत कॉलेजीक वेता ताच्या कॉलेजची फी भरूंक म्हजे पयशे ना. हे सगळे सिट्युएशनान हांव कश्टाचे आसा, हेवी टेंशन. कितें करचें कळीत ना म्हाका. सदां तकली दुखता म्हाका, BP हाय जावन आसा. हांवें खावचें उणें, टेंशन चड. खावचें 20%, टेंशन 90%. त्या खातीर तिची मोठाय वाडोवंक आसा. ती म्हणा लागली डॉक्टरांनी म्हाका सेम म्हणला ब्रदर तुजे खावच्यान वाडली मोठाय न्ही, तुजे टेंशनांत वाडली मोठाय जावं आसा. टेंशन, हेवी टेंशन. म्हणजे म्हाका चिनो आमी जायत्या रितीन जायत्याक सांगेत तो तसो आसा, हो अशें आसा, हांवें तशें केलां, हांवें अशें केलां. भितरली कांतवणी तांकां मात्र कळीत जाता. जांफरो गांवांत म्हणयेत बायले तूं बरें आसय, सगळो दीस घरांत आसय, मोबायल पळयते आसय. जांफरो बायलेन घोवाक सांगेत सगळेच ऑफिसान गम्मत करून येताय, तुजी म्हणली फ्रेंड्स आसात, तुका तुजो दीस आरामार पाशार जावन आसा. आवय बापायन भुरग्याक सांगेत तुमी एन्जॉय करून आसात, गम्मतेर आसात, तुमकां कांय करचें पडोंक ना. भुरग्यांनी सांगेत आवय बापायक तुमकां कितें उण्यापण आसा, जोडल्ले आसा, हॅप्पी आसात. ना म्हणजे म्हाका एक एकल्या भितर एक कांतवणी सदांनी ती कांतवणी सरते आसा शिवाय उणी जावची ना. कित्याक म्हळ्यार हर एकलो जिवीत विंगड कांतवणी आज काम करते आसा. त्या खातीर आज देवाचे उतार आमकां म्हणटा. बापूर बायन म्हणटा की पळया तुवें तुमच्या आवयच्या कुसव्यांत हांवें तुमकां वावयला, तुमच्या जल्मांत हांवूनच हांवें तुमकां आदार दिला. तूं केदळा जल्मालाय त्या दीस तुजो देव तुका आदार दिवन आसा. पोर आमी एका सायडींतल्यान अर्जंट बसूंक आसले. आमी सांगलें गाडी व्हेला जावचें ना. हांव आनी म्हजो टीम मेंबर आसलो आमी रिक्षार या. रिक्षार वेता आसतना सिग्नलार केरवडे सिग्नलार इशिनी एक गाडी येयली आनी ह्या रिक्षावाला कठीण राग येयलो आनी त्या दोनी गाडयां मदल्यान ताणें रिक्षा फोर्सान काडली. इशिली बरी नवी गाडी, कॉस्टली गाडी आनी भितर काडटा आसतना ताणें दोगी जाणां गाडी सायड केली. आमकां अजाप. म्हाका रिक्षावाला म्हणा लागलो की अशें केल्यार मात्र जीव येत. आमी सांगलें कित्याक? तो म्हणा लागलो की हांवें सांगलें तुजी गाडी ताणें धाडयली जाल्यार मुदो जाताली. ना कांय जायना बाबा, कित्याक म्हज्या गाडयेचे हे मडगाडाक 150 रुपया आनी सायडीच्या लायटाक 200 रुपया. म्हजें लुकसाण जाल्यार 400. हांवें ताच्या गाडयेक घश्टिल्यार 1000 रुपीस ताच्या गाडयेचो खर्च जाता. कित्याक ताचो पेंट कॉस्टली. मागीर मुखार सिग्नल गाडी काडटा आसतना म्हणा लागलो की लोकांक कोणाक इल्लीशी सोंसणी काय ना. आतां हांव मुदें वेता आसतना ताणें दोगीच जाणांनी मोदें गाडी घाली. म्हाकाय मस्तू सकाळी तो टेंशन आसा. कित्याक म्हळ्यार म्हज्याय घर जायते समस्या आसा.
जोडले पयशे पावना, कित्याक बायल वखदांत आसा, भुरगीं कश्टातात, हर एक दीस घरात समस्ये, कितें सगळे जाण सामशे जोडता ते पयशे पावना, ती कितें बरे गाडयेर भोंवते आसात. हांवें सांगलें तुजे कश्ट तुका कळीत आसा. ते दोनूय कडेन ताणें टक्कर केलें. तांचे जिवित खंयचेय कश्ट आसा ती वेगवेगळी धांवचेरूच आसात. कितें समस्या तांच्या गाडये जिवितांत आसा. बरी गाडी तुका दिसता, भितर आसता मनीस बरो आसा की पाड आसा की टेन्शन आसा तुका कळीत ना. मागीर तो इल्लो शांत जालो. म्हज्या मोगाचें न्हू जिवीत हें जावन आसा. आज एक घडी आमी देवाक अर्घा दिवया. ह्यो सकाळचो वेळ कितल्याय म्हण तुमकां देवाचें उतर समाधान मेळ्ळा. कितल्याय भाव भयण्याक एक उतराद्वारे आज तुमकां समाधान मेळ्ळें आसा. जसे पर्व जेरुसलेमाक वेडो घालता तशें तुजो देव रात आनी दीस तुका वेडो घालता आसा. तर म्हज्या मोगाच्या भावा आनी भयणी, आमच्या आयिल्ल्या टेन्शनाच्या नदर लायन आसतना आमच्या देवाचें वंदवून हर एक दीस जीवन आसता आसतना ती समाधान तुका देवान दिला. एकडी देवा अर्घ दिवया. बापा मोगाळा, तुका आमी अर्घ दिता. बापा तुजे उतार दिवन तुवें आमकां राखलाय आनी सांबाळलाय. तुज्या उतराद्वारी आमकां तूं चलोवन व्हरताय. हर एक दीस तुज्या दैवीक सक्तेन तूं आमकां भरून आसाय. नांव आमचें तुज्या हाताच्या तळटाचेर तुवें कांतायलाय. हर एक दिसा तुज्या मोगान तूं आमकां चलयता आसाय. हर एक दिसा आमच्या दोळ्यान ते तुका तूं पुसून काडता आसाय. आमी जल्माल्ल्या दिसांतून आज पर्यंत तूं म्हाका आदार दिवन आसाय. त्या खातीर आज हांव तुका अर्घ दिता. जल्मालो दीस जावन आज पर्यंत राखोन आसाय, सांबाळन आसाय. त्या खातीर तुका आमी अर्घ दिता. बापा मोगाळा, तूं विस्वासी आनी काकुता. तुज्या वर्त्या मोगा खातीर ह्या सकाळीच्या वेळा तुका आमी अर्घ दिता. तुका वाकणटा आनी दिनवासता. आमेन. एकडी देवाचे उतार आज आमी घेवया म्हज्या मोगाच्या न्हू. 1 John chapter 4:16 पहिल्या जुवांच्या पत्रांत 22:16 आमी आयकला. अनेक पुटी आयकून ह्या उतराचेर इल्लेशें आमी ध्यान दिवया आनी समजून घेवया. पळया, देव म्हळ्यार मोग. देव म्हळ्यार मोग. जो कोण मोगान देव म्हळ्यार मोग. जो कोण मोगान जो जियेता, कोण मोगान जियेता तो देवा थंय तो जियेता. देवा थंय जियेता. पळय परतून एकडी वाचची आमी. देव म्हळ्यार मोग. देव म्हळ्यार परतून म्हज्या फाटल्यान म्हणा. देव म्हळ्यार मोग. देव म्हळ्यार जो कोण मोगान जियेता जो कोण मोगान तो देवा जियेता, थंय जियेता तो देवा थंय आनी जियेता. देव ताचे थंय जियेता. आनी देव ताचे देव थंय म्हळ्यार जियेता. मोग. देव म्हळ्यार जो मोग. कोण मोगान जियेता जो कोण तो मोगान देवा जियेता, थंय जियेता तो देवा आनी थंय देव जियेता. ताचे थंय जियेता. आनी देव ताचे थंय जियेता. मोगाचे न्हू बापूरबाईचे देव म्हळ्यार मोग. फर्स्ट पॉयंट. आनी जो कोण मोगान जियेता, मोगांत आमी थोडो वेळ जियेता मागीर राग आसाच. कित्याक म्हळ्यार आमी संवसारांत त्या संवसारांत जियेता आसतना राग, द्वेश, मोग, मोसोर, गर्व हे सगळें आसा. जाल्यार मोग राग जाल्ल्या वेळार परतून त्या मोगा तें बदलाचें. थोड्या फुडें आमच्यान जायन हायपर जाता हांव. एकच फुडें बूक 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 करता हांव. मागीर अवकाश आसा. मागीर अवकाश आसा. म्हाका कळीत आसा 87 इयर्साचे एक भाव, ताची पतीण 86 इयर्स. एकच वर्स डिफरंट तांकां. दोगांय जाणां आज पर्यंत ती मोगान जिवन आसात. आनी एक पोटी तांचेर विचारता आसतना म्हणलें हांवें, कित्याक म्हळ्यार तुमी कशें आज पर्यंत भोव वापुरबायन मोगान जियेते आसा. ताकाच ती म्हणा लागले गे ब्रदर, काजाराचे पयले त्या दाळा काजाराचे पयलेच एक वर्स आमी मोगान आसल्या. काजार जावच्या पयले आमी एक निर्धार केलो. आसता पर्यंत आमकां भुरगीं जल्मातात, फाल्यां काजार जावंक न्ही. भुरगीं वाडटात, भुरगीं मुकल्या दिसा फळादीक जातात, मागीर तांच्या फुडार येतात. हांवें आनी तुवें दोगूच जाणें रावचे. ती तांच्या वाटेर वेते रावतात, आमी दोगूच जाण रावचे. त्या खातीर आतां केल्लो मोग निमाणे मोरत्या पर्यंत तो मोग तशेंच आसूं दी. भुरगीं आमकां बरो मोग करतात तेन्ना तुजें काळीज भुरग्या तें बुलानाच जावं. घोवान म्हणलें बायले, आनी बायल म्हणा लागले की काजार जावच्या पयले काजार जावच्या पयलेच भुरगीं जातात, भुरगीं तुजो मस्त मोग करतली, तुजें काळीज भुरग्या तें चड बुलानाच जावं. आमचो मोग शाश्वत आनी तशेंच उरायचें. म्हाका ते उतार सांगता आसतना एकदम शॉक. आनी काजार जालीत, थोड्या दिसांनी भुरगीं जालीं, तांकां भुरगीं शिकोवंक लागलीत,
भुरगीं वाडलीत, कॉलेजी गेलीत, फुडारा कामाक लागलीत, पार गांवांत गेलीत. भुरग्यां सुद्दां मोग करता कितले 70%. किती तांचो एकामेकाचो मोग करतात 90%. देवाचो 100%. देवाचो 100, एकामेकाचो 90, भुरग्यांचो 70. त्या खातीर ती हॅप्पी आसात आनी ती म्हणटात गे आमकां भुरग्यांचें टेन्शन ना. म्हज्या घोवाक हांव आदार, म्हज्या बायलेक म्हजो हांव आदार, एकामेकाक आदार जावन आसा. म्हज्या मोगाचें न्हू उतार म्हणटा बाप देव म्हणल्यार मोग. ताका हांवें विचारले तुमी जगण्यातल्यात गी, तुमचे राग जावना गी, तुमचे वयर सकयल जावना गे. ऑफकोर्स ब्रदर, कितल्याय पोटी जाला, कितल्याय पोटी जाल्यार रे आमकां कळीत आसा स्टार्टींग कितें आमी बसवणी दिला ती बसवणी आज पर्यंत पाळना आसा. ती म्हणाले पोरस पोरस सुमार एक 10-15 दिसां पयले म्हजो उसामळ जालो. उसामळ रागान बसलो. हांव गेली आनी ताज्या गाला हात घालून म्हणलें कितें रागार आसाय. तक्षण तो चेंज पळय म्हणजे तांचो मोव हांगा म्हणटा कित्याक हर एक दीस तांच्या जिवितान मागण्या आसा. ती म्हणा लागले गे लास्ट एक उतार ब्रदर हो मोग अशें जावं आमचे उराजे जाल्यार आमच्या जिवितान मागण्या आसा. वर्साक एक फावटी आमी खंय ना खंय रिट्रीट करता, मात्र न्ही हर एक दीस येवकरीस्त आमचे जिवीत बांदून हाडला. येवकरिस्तान हर एक दीस मीस आमी सुखाना येवकरिस्तांतल्या जेजून आमचे जिवीत बांदून हाडला. कितले संवसारान कितली गणितां आसात म्हज्या मोगाचें न्हू. ह्या 4.5 वर्सांत हांवें इतली गणितां पळयलात की विंगड विंगड तिचे हांव जायते 33 इयर्स हांव कॅरिस्मेटीक जिवीत जिवन कितली गणितां हांवें पळयलां. हांगा पळयता आसतना हाची मुखामळां परजळता. घोवाक 87, बायलेक 86, एक वर्साची गॅप. ताची मुखामळां उत्तर प्रायचेर आसात आसुनी परजळटा. 15 दिसां पयले इल्ले सोडून जर घोवा गेलो बसलो आनी बायल म्हणटा गे हांवें गालाक चिमटो काडलो आनी म्हणलें कित्याक रागार आसाय. परतून आमी सांगत जाल्यार आमची जिवीत तशेंच ब्रदर अप एंड डावन जाता. मागीर आमी एकच फावटी सांगाता जावता. उतार म्हणटा की पळय 1 जॉन चॅप्टर 4:16 देव म्हळ्यार मोग. जो कोण मोगान जियेता तो देवा थंय जियेता. तांच्या जिवितान मोग आसलो देव थंय काम करता आसा. तांच्या भुरग्यांचो फुडार बऱ्या आपुरबायेच्या स्थानार देवान पावयले. मात्र न्ही तांच्या जिवितान संत समाधान. 87 इयर्स ना शुगर ना BP ना कोलेस्ट्रॉल. म्हज्या मोगाचें न्हू हे चिंतूनच म्हाका अजाप. ना BP ना कोलेस्ट्रॉल ना डायबिटीज. हॅप्पी फॅमिली. अशें कितले बरें जीवन आसात. 87 सोडा 90, 92 इयर्स कितले भाव भयण आज मातशें कोलेस्ट्रॉल ना. कित्याक संत समाधान. कित्याक म्हळ्यार मोग खंय आसा थंय देव आसा. तशें म्हणणे की कोलेस्ट्रॉल शुगर आनी BP आसा देव ना म्हणणे. कित्याक म्हणल्यार थोड्या फुडें आमचें टेन्शनच स्ट्रेसूच आमकां जायत्या पिडेक कारण करता आसा. त्या खातीर 1 जॉन चॅप्टर 4:11-12 एक वाचया. पयल्या जुवांच्या पत्रांत 22:4-11-12 एक वाचया आमी. मोगाचें न्हू देवान आमचो देवान आमचो इतलो मोग केलो जाल्यार आमी एकामेकाचो मोग करूंक देवान आमचो इतलो मोग केला जाल्यार कित्याक आमी एकामेकाचो मोग करूंक नजो. इजी न्ही. कोर्टान केस जाल्या मनशाक वचून आमी सो सॉरी कितें जाल्लें जालें आज हांवें तुवें कोर्टान केस घाला आनी ह्यो जागो म्हाका जाय आतां म्हाका नाका आमी राजी जाय म्हणजे इजी न्ही. आमी जायते सांगेत जायते देवाची उतरां आयकवेत ते उतार आमच्या जिवितांत क्रियात्मक जायचे जाल्यार देवाची अगणीत कृपा आनी काकूत आमचे देवान येयचे. आज उतार बरोबर म्हणटा मोगाचें न्हू देवान आमचो इतलो मोग केलो जाल्यार आमी कित्याक एकामेकाचो मोग करूंक नजो. कित्याक देव म्हणल्यार मोग खरें. देवान आमचो इतलो मोग केला खरें. आमी एकामेकाचो मोग करूंक कित्याक नजो तें खरें. बट आमच्यान थोड्या फावटी जायना. आमच्यान जायना. आमी चिंता कित्याक हांवें बागवाचें कित्याक हांवें खालतो जायचें कित्याक म्हजी आस्त म्हजे पयशे हांवें सोडले कित्याक सोडीचे. जेजू निमाणे घडये म्हणालो गे बापा तांकां बक्षी ते कितें करतात नेणात. जेजू गुन्यांव वचनातलो. स्तेपन म्हणालो गे बापा तांकां बक्षी
ते कितें करतात नेणात स्तेफानस गुन्यांव नातलो म्हज्या मगाचे न्हू आमची जिवितांत तशेंच गुन्यांव ना जाल्यार कितलोय लोक आमकां अपराध करते आसात, कितलोय लोक मोण सकयल घालते आसात, कितलो आडपाय दिते आसात, कितलो लोक फसयते आसात। आमी इतलेच म्हणया बापा तांकां बक्षी आनी बक्षून राजी जावन एक जावची कृपा आस म्हाका लाभय म्हणून इतलेच मागया। एक ल्हानशें मागणें आमी करया, ल्हानशें मागणें बापा म्हजी चूक ना तुका कळीत आसा जाल्यार उपराटे बोबो म्हजे विरुद्ध येवनूच आसा बापा तुवें बक्षिजे आनी म्हाकाय बक्षूंक ती कृपा लाभय, म्हाका बक्षूंक कृपा लाभय आनी प्रत्येक तांचे राजी जावचे सकत आस म्हाका प्राप्त करून दी म्हणून आमी आमच्या सोम्या लागीं मागया आमेन। एक घडी म्हज्या मगाचे न्हू जाता जाल्यार आमचे दोळे धांपया ती सकत आज मागून घेवंक त्या चिजू लागीं कृपा मागून घेवया। मोग करया एकामेकाचो बापा आज एकामेकाचो मोग करूं तुवें आज आमकां आपोवणी दिलाय। आमचे भितर आजुनूय जायते समस्यो रास करन आसा, जायते अडकळ्यो आमचे भितर रास करते आसा बापा आज हर एक कडेन चिंतून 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 म्हजी शिरो अस्कस जाला बापा। चिंतून चिंतून रातची न्हीद म्हाका पडना बापा, चिंतून चिंतून हांव खरगते आसा आनी कश्टाक सांपडला बापा। चिंतून चिंतून म्हजे कोलेस्ट्रॉल ब्लड प्रेशर शुगर वाडूनच आसा बापा। आज जांफ्रो कितल्याय भाव भयणाक ब्रेन हॅमरेज जाला, जांफ्रो वाटिको पिडा सुरू जाला, जांफ्रो मायग्रेन हेडेक विंगड पिड्यान कश्टात आसा बापा। ह्या जाणेकल्यांची समस्यो गरजो उणेपण हस्कत आमी तुज्या बरोबर ह्या सकाळीच्या वेळा ह्या लायनीर आसता जाणेकल्या बाबण्याक बापा तुज्या हातांत समर्पीत करता आसतना थोडे जाण आयचो दीस कसो चलोन वरचे गी म्हणली खंत आसा आनी थोडे जाणां आज म्हणी विजा येता गी म्हणले खंत आसा, थोडे जाणां आज म्हणी म्हाका काम मेळटा गी म्हणली खंत आसा, थोडे जाणां आज म्हणी बरी नॉर्मल डिलिव्हरी जाता गी म्हणली खंत आसा। विंगडची खंत आयच्या दिसा ह्या बुधवाराच्या दिसा आमचे जैत व्हरता जाल्यार तसो जेसू ताचे समाधान आमकां प्राप्त करून दी, ताची कृपा आमच्या जिवितांत देवून दी। आयसीयूंत आसल्या लोकां खातीर कितले भायर आयसीयूच्या रुमांत राखून रडोन आसा आज म्हणी म्हजो घोव या म्हजे बायल म्हजो पूत या तूं आयसीयूंतून भायर येता गी, कोमांतून भायर येता गी, आज रिकवर जाता गी, डायलिसीस स्टॉप जाता गी, किमो मुक्त जाता गी। आज विंगड आशा दवन मागच्या तुझ्या भुरग्यांची काकूत करे सकाळीच्या वेळा बापा। आज तुमचो मोग तुझ्या भुरग्यांचो तुवें मोग केले जॉन 3:16 देवान ह्या संवसाराचो असो मोग केलो की आपला एकल्या पुता जेजू क्रिस्ता ताणें समर्पण दिलो, जो कोण ताका सत मानता तो केदीच नाश जायना बापा। त्या उतरांचेर आज समस्येक कश्टा दुखा इरारायक अस्कत्या वळख जाल्ल्या तुज्या भुरग्यांचेर तुजी काकूट वतय बापा, वतय बापा, वतय बापा। तांचो भरवसो आज निराश जायनासतना ताच्या भरवशान ती उलो मारता आसतना जाणेकल्याच्या मागण्याक कान दी बापा, कश्टांत थांव आज निवार बापा, तांची मुखां मळा भर सोडून दी। आज कोणाचे घरा कार्य आसा त्या कार्यांत ती निराश जावन आसा, जांफ्रो कालचेर ते झगडे जाला आयचो दीस राजी जावन समाधानेन सवकासेन अपुरबायेन त्या कार्यान थंयच रावून थंयच मुखेलपण वयसून हे सगळे मांडावळ आज चलोन व्हर म्हणून हे जाणेकल्या गरजे वता खातीर आज आमी मागता आमेन। जाणेकले म्हणे आमेन। आमी तुमचो मोग केलो म्हजो जीव समर्पिलो, हर एक मनीस तुमचो पेलो मोगच्या दिता हावलो। हांवें तुमचो मोग केलो, हांवें तुमचो मोग केलो म्हजो जीव समर्पिलो, हर एक मनीस तुमचो पेलो मोगच्या दिता हावलो।
मोग करूंक एकामेकाचो तो सोमी तुका आदार दिवं दी बोळ दिवं दी आनी करपा लाभोव दी ताच्या मोगान तुका तो बरो दी मोग करूंक एकामेकाचो सोम्या तुवे केलोय तसो सेवा जावच्या पेल्यासो सोम्या आदारी करपेसो We worship you, Jesus. We glory, hallelujah. महिमा तुका वाकडी तुका पदवी तुका सर्गीच्या पवित्र आत्म्या देवाने सर्गीच्या आत्म्या देवाने दैविक पवित्र आत्म्या देवाने दैविक पवित्र आत्म्या देवाने दैविक पवित्र आत्म्या देवाने दैविक पवित्र आत्म्या देवाने hallelujah hallelujah Abba Father we praise you Jesus we glory hallelujah मगाशनो मोगान जियोंक आमकां देवान आपोण दिला न्ही आमी मोगानच जियोवया हे संवसाराचे 2 दीस आमी मोगान जियोवया हांगा शिदून टेस्टमनी आमी आयकोवया एक बहीण त्याच्या पुताच्या जिवितान केल्ले बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता ती म्हणटा म्हज्या पुताक मलेरिया ताप आयिल्लो आनी ताका हॉस्पिटलांत एडमीट केल्लें आनी ताचें ट्रिटमेंट चलतलें तो वेळ आमी डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन बरोवन गेलें आनी तांच्या लागचीं देवाची उतरां घेवन सदांच रिपीट करून आमी मागून आसले देवाच्या कृपेन आतां म्हजो पूत बऱ्या भलायकेन आसा देखून धन्य देवाक हांव काळजांत थावन अर्गां दितां साम चॅप्टर 34 वर्स 18 धैर्य सांडलेल्यांक सर्वेस्पर लागीं आसा कंतीन बुडलेल्यांक तो निवारता एक बहीण कतार थावन देवान तिच्या जिवितांत वतले बेसांवा खातीर अर्गां दिता ती म्हणटा गेल्या त्या हप्त्यान म्हजी भलायकी मस्त पाड जाल्ली आनी जायतो तेंप पर्यंत ते रिकवरी जावचें ना म्हण आमी चिंतून आसल्यो त्या वेळार आमी डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशनां बरोवन गेलें आनी तांचे लागचीं देवाची उतरां घेवन सदांच रिपीट करून आमी मागणें करन आसल्यो देवाच्या कृपेन एकच हप्त्या भितर हांव कंप्लिटली बरी जालां आनी रिकवर जालां देखून धन्य देवाक हांव काळजांत थावन अर्गां दितां साम चॅप्टर 33 वर्स 20 आमचो आत्मो सर्वेस्पराची वाट पळोवन आसा तो आमचो आधार आनी आमचें ढाल जणेकली सात बसोणी आमी जणेकली सांगात उसारया आनी म्हणया साम चॅप्टर 103 वर्स 13 जसो बापूय आपल्या भुरग्यांची दया करता तसो सर्वेस्पर आपणाक भियेतल्यांची दया करता जेरेमिया चॅप्टर 32 वर्स 27 हांव सर्वेस्पर सगळ्या मनशाकडे सोदेव म्हाका कितें असाध्य साम चॅप्टर वर्स 18 जी सर्वेस्परा भियेतात जी ताच्या विश्वासी मोगाचेर पातयेवन आसात तांचेर ताची दिश्ट ठेवलेली आसा साम चॅप्टर 55 वर्स 22 तुझे वचे सर्वेस्पराचे सोड आनी तो तुका सांबाळटलो प्रामाणीक मनशाक तो केदीच दंडोळूंक दिवचो ना साम चॅप्टर 32 वर्स 8 हांव तुका शिकोवन दितलो तुवें धरूंक जाय ती वाट तो तुका दाखयतलो म्हजे दोळे तुजे दवरून तुका बोध दितलो साम चॅप्टर 94 वर्स 14 सर्वेस्पर आपल्या परचेर सोडचो ना आपल्या दायजाक तो सांडचो ना जेरेमिया चॅप्टर 31 वर्स 3 सासनीक मोगान हांवें तुजो मोग केला देखून हांव तुका म्हजो विश्वासी मोग आजुनी दाखयतलो म्हज्या मोगाचें हांगा सुजून टेस्टिमनी आयकून देवाक आमी अर्गां दिवया प्रेज द लॉर्ड एक भाव कोडयाळ थावन देवान ताच्या पुताच्या जिवितांत केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता तो म्हणटा म्हजो पूत निमोनिया जावन जायते कश्ट जातलो आनी ताका हॉस्पिटलांत एडमीट केल्लें आनी ताचें कंडिशन क्रिटिकल आसा म्हण डॉक्टरान सांगलें तो वेळ आमी डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशनां बरोवन गेलीं तांचे लागचें देवाची उतरां घेवन आमी सदांच रिपीट करून मागणें करनासल्यो देवाचे कृपेन आतां म्हजो पूत बऱ्या भलायकेंत आसा देखून धन्य देवाक हांव काळजांत थावन अर्गां दितां साम चॅप्टर 42 वर्स 8 दिसाचे सर्वेस्पर म्हाका आपली कृपा दिता रातीन ताचें गीत म्हजे समे आसा जिव्या देवाक म्हजें प्रार्थन
एक भाव देवान त्याच्या जिवितान केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक खुशी व्हरता. तो म्हणटा म्हज्या हातांच्या बावळ्यांनी कठीण दूख आसतलें. एक दीस दनपारच्या 3 ते 4 वरां म्हणसर चलच्या आराधनांत भाग घेतल्या वेळार हांवें म्हज्या बावळ्यांत आसलेले दूख गूण जावचे खातीर जेजू लागीं मागलें. अजापी तरान म्हणले बरी तेच दीस म्हज्या बावळ्यांत आसलेले दूख कंप्लिटली गूण जाले. ताज्या उपरांत केदीच ती दूख पाटी येवंक ना देखून धन्य देवाक हांव काळजान थावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 46 वर्स 11. दळबारांचो सर्वेस्पर आमचे सवय आसा, जाकोबाचो देव आमचे कोटे. बघाचनो आज आम्ही सांगल्या प्रमाणे विशेष मांडावळ आज 7:15 तशें आमचे लाईव्ह आराधन हांगा सुरू जातले सांजे 6 वरां पर्यंत 1 म्हयनो कंटिन्यू साम्स वाचया बसोनी वाचया. म्हणजे मगाचनो तुमकां बसोंक वेळ ना, घरा वेळ आसता, मोबायल काय रांदता आसतना जावं फुरो आनी काम करतना मोबायल ऑन दवरा. हे साम्स घरा वाचते रावूं दी आनी देवाचे उतार आमच्या कानान पडोवन दी, आमच्या गिन्यानान ते जिरोवन दी. मात दैवी सकत आमी अनुभव करया. म्हज्या मगाचनो पवित्र सक्रामेंत हांगा एक्सपोज आसतलो. तुमची गरज तुम्ही टायप करते रावा. हांगा विनवणे वेळा मागते रावतले. कोणी सिरियस कंडिशन आसा, एक्सिडेंट जाला आनी कितें आसा, कंटिन्यू मागया. तूं वेगळी चाट करता, 1 फावटी 2-3 फावटी चाट करा. थंय आमचे टीम पळयतले आनी कंटिन्यू मागतले. सगळे तरणाटे जण एकली भाव भयणी हे साम्स वाचूंक आदार दिवन हे कंटिन्यू आज तावन सुरू जाल्ले प्रत्येक तरा म्हज्या मोगाची 1 म्हयनो कंटिन्यू हांगा आसतले. जाता तितली बावडी लायव्हार भाग घेया, नाजाल्यार मोबायल ऑन करून दवरा. तुमच्या घरान ते प्ले जाते रावून दी. देवाचे उतार आमच्या काळजान रिगोवन दी. तसो देव आम्हा सर्वांक आशिर्वादीत करूं दी. दनपार 2:45 to 4 o'clock लाईव्ह एडोरेशन म्हज्या मोगाचनो विशेष भुरग्यांक आनी तरणाट्या माग्या कितल्या तरणाट्या कश्टान आसा. देव तांकां आशिर्वादांनी बेसावनी कृपेनी बरोवन दी. आमेन. परत 4 टेस्टिमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. एक बहीण देवान त्याच्या जिवितान केल्ल्या जायत्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ते म्हणटा गव्हर्मेंटात हांव एक काम म्हजें जावचें आसलें, जायत्या तेंपात हांव तें जायनासलें. हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशनां बरोवन गेलें. ताच्या उपरांत तें काम जालें देखून धन्य देवाक हांव काळजान थावन अर्गां दितां. एका भावा खातीर हांव मागून आसतलें, ताच्या तकलेन कठीण दूख आसतलें, ताची तकली दूख गूण जाली देखून हांव धन्य देवाक काळजान थावन अर्गां दितां. तशेंच आनी एका म्हज्या भावाक पोटान कठीण दूख आसलें आनी देवाच्या कृपेन ताच्या पोटांत आसलेली दूख सयत बरी जाली देखून हांव देवाक काळजान थावन अर्गां दितां. तशेंच म्हज्या दुवेक एक बरें काम मेळचे खातीर हांव मागून आसतलें आनी सकाळीं दनपारां संजेच्या आराधनाच्या वेळार हांव सदांच जेजू लागीं कळनासतना मागतलें. देवान म्हजें मागणें आयकलें. म्हज्या दुवेक एक देवान बरें काम फावो केलें देखून धन्य देवाक हांव काळजान थावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 34 वर्स 4. सर्वेस्पराक हांव सोदतां, तो म्हाका जाप दिता. सगळ्या म्हज्या आकांतांतलो म्हाका तो निवारता. एक बहीण देवान तिच्या जिवितान केल्ल्या अजापां खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ते म्हणटा हांव USA सेटल जावन आसलें. हांव केन्ना इंडिया पाटी आयली. म्हाका एक रेंटाचें घर जाय आसलें. जायत्या जाग्यार हांवें सोदलें, जायत्या मनशांक हांवें कॉन्टेक्ट केलें, तरी म्हाका जाय आसलें रेंटेड घर मेळ्ळें ना. तवळ डिवायन मर्सी पंगडाक हांवें पिटिशनां बरोवन गेलें. तशेंच सकाळींच्या मागण्या हांव म्हज्या मोबायलान पळोवन मागून आसलीं. साम चॅप्टर 121 आनी 91 सदांच हांवें रिपीट करून मागणें केलें. अजापी तरान म्हणलें बरी हांवें चिंतिल्लें बरीच म्हाका एक बरें रेंटेड घर फावो जालें देखून धन्य देवाक हांव काळजान थावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 33 वर्स 18. जी सर्वेस्परा भियेतात, जी ताच्या विश्वासी मोगाचेर पातयेवन आसात, तांचेर ताची दिश्ट ठेवलेली आसा. एक भाव मँगलोर थावन देवान ताच्या जिवितान केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिता. तो म्हणटा म्हजें एक रेस्टॉरंट हांव जायते तेंपातान स्टार्ट करून चिंतलो. जायते अडकळ येवन आसतले जाल्यार रेस्टॉरंटाची उक्तावण जायनासली. तेन्ना हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशनां बरोवन गेलें आनी तांचे लागचे देवाचे उतरां काणयेवन सदांच रिपीट करून मागणें केलें. आतां देवाच्या कृपेन म्हजें रेस्टॉरंट ओपन जालां आनी बऱ्या तरान फंक्शनींग जावन आसा देखून हांव धन्य देवाक काळजान थावन अर्गां दितां. एक भाव मँगलोर थावन देवान ताच्या जिवितान केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. तो म्हणटा म्हजे बिझनेस जायते प्रॉब्लेमार आसलें आनी म्हज्या बिझनेसांत कसलेंच इम्प्रुवमेंट नासलें आनी कांयच इन्कम येनासलें. त्या वेळार हांव कंतीन बरोवन डिवायन मर्सी पंगडाक हांवें कॉन्टेक्ट केलो आनी तांचे लागचे देवाचे उतरां काणयेवन सदांच रिपीट करून मागणें करूंक सुरू केलें. फिलिपियन चॅप्टर 4 वर्स 6, साम 34 वर्स 19, साम 145 वर्स 18 ही देवाची उतरां हांवें काणयेवन सदांच विश्वासान जेजू लागीं मागलें. अजापी तरान म्हणलें बरी म्हजें बिझनेस रिकवर जालें आनी सगळे प्रॉब्लेम सॉल्व
जावल जालें देवान म्हजेर इतले व्हडले आशिर्वाद वतले खातीर हांव धन्य देवा काळजांत थावन अर्घ दितां. फिलिपियन चॅप्टर 4 वर्स 6 कसलोच कंतुस्को धरी नाकात, हर एक तुमची गरज मागण्यान आनी उपकारी मनान देवाक कळीत करा. विटलात हांव एक भयण ताच्या पुताच्या जिवितान देवान केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ती म्हणटा म्हजो पूत विजिटींग विजार दुबय गेल्लो आनी ताका काम मेळूंक नासलें. जायते कडेन ताणें अप्लाय केलें तरी ताका बरें काम मेळ्ळें ना देखून आमी जायते निराश जाल्या. तवळ आमी डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशनां बरोवन गेले आनी तांचें लक्ष देवाच्या उतरां काणयोन सदांच रिपीट करून आमी मागूंक सुरू केलें. अजापितारान म्हणलें बरी म्हज्या पुत्याक एक बऱ्यांतलें बरें काम फावो जालें देखून धन्य देवाक हांव काळजांत थावन अर्घ दितां. Psalm chapter 121 verse 1 and 2 पर्वतांचेर हांव म्हजे दोळे उबारतां, खंयतावन येता म्हजो आदार, सर्वेस्परांत हांव येता म्हजो आदार, ताणें रचला सर्ग आनी संवसार.